डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे गोंय राज्याचे राज्यसभा बाब सदानंद तनावडे तसेच रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात, आमचे मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, आमचे साऊथ कलेक्टरेट, आमचे पुलीस डिपार्टमेंट, ट्रॅफिक, DYSPs हेंचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां एवरी इयर जे आसा परमिशन जी आसा जी ग्रांट जाता ती ऑलरेडी ग्रांट जाल्या आनी हितून आमचे हिंदू जे भाव आसा तांकांय जे आसा आमी देव बरें करूं म्हणटा की मडगांवांत आनी गोंयांत एक जे वातावरण आसा सदांच जे आसा सगळे धर्मांक जो आसा रिस्पेक्ट दिवपाचो आनी सगळे धर्मांक जे आसा वांगडा घेवन वचपाचो ही परंपरा आनी गोंयची जी सिटीजनशीप जी आसा ही सदांच जी आसा कायम आसा. आमची तयारी जी आसा बरी करून चल्ल्या आनी सगळे जे आसा आमी सगळे मुस्लीम भावांक उलो मारला की तेमी 2:30 जे आसा जामा मस्जिदी कडेन जे आसा येवचे आनी दोन जे आसा लोकांक जे आसा घेवन लायन करून जे आसा आमी विथ डिसिप्लीन जे आसा आमी प्रोसेशन जे आसा आमचें स्टार्ट करतले आनी हें प्रोसेशन जामा मस्जिदीच्यान कडेच्यान वयता आसतना गार्डनाच्यान हॉस्पिटलाच्यान जे आसा मडगांव आनी मडगांवच्यान जे आसा फातोर्डा वयतले आनी थंयच्यान जे आसा आहा तशें जे आसा बॅक टू द जामा मस्जीद अशें करून हो प्रोसेशन जे आसा काबार जातलो आनी सगळे आमचे मुस्लीम भावांक युथाक आनी सगळ्यांक जे आसा मागता की सगळ्यांनी डिसिप्लीन मेंटेन करप, आमचे सगळे भावांक सगळे कम्युनिटीचे भावांक जे आसा रिस्पेक्ट दिवन जे आसा हो ईद मिलादुन नबी जो आसा आमी सेलिब्रेट करपाक जाय. सगळे गोंयांत जो एक मोगाचो वातावरण आसा ताका जो आसा कायम धरप हीच जी आसा म्हाजे सगळे बंधुआ कडेन दिसता अपील आसा. सर, आनी तुमी दिसान पळयलां आसतलें की तुमचे एक मंत्री बाबूश मोन्सेरात हेंचेर जो स्कॅमाचो बोवाळ जाला बिंग पळयता तुमी हेजेर. हांवें 2-3 जाणांचे व्हिडिओज जे आसा फाटीं पळयले की बाबूश मोन्सेरात जो आसा हेणें जॉबाक लागून जे आसा पयशे घेतल्या, हेंच्या ऑफिसरान जे आसा स्कॅम केला. म्हाका दिसता जे मनीस बाबूश मोन्सेराताचेर जे आसा एलिगेशन करता, आरोप करता, एक टायम आसलो काँग्रेसीच्या टायमार म्हाका दिसता जेन्ना ही काँग्रेस सरकार आसनासली तेन्ना जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम करता आसतना हे बाबूश मोन्सेरात जेन्ना मंत्री आसलो TCP मंत्री आसतना हांवें आयकलां की बाबूश मोन्सेरात जो आसा हो बॉर्न विथ जे आसा गोल्डन स्पून, एक राजघराणेंत जसो भुरगो जल्मान घेता, एक व्हडले भाटकाराच्या घरांनी जे आसा हेजे जल्म जाला आनी पयशे जे आसा म्हाका दिसना की बाबूश मोन्सेरातान काल पयर येवन रस्त्यार जे आसा जे लाचार मनीस भोंवता तशें दिसता बाबूश मोन्सेराताची असली परिस्थिती ना, कित्याक हो जल्मान येता आसतना हें सगळें पळोवन येयला, पयशे पळयल्या, राजघराणें पळयल्या, सगळें पळयलां बाबूश मोन्सेरातान. आनी जे मनीस हेजेर आरोप करता हे मनीस जे आसा बाबूश मोन्सेराता कडेन लोकांचे फायले जे आसा फ्री करून हाडून जे आसा 500 रुपया कमिशन दिवन जे आसा लोकांक जे आसा दिताले. बाबूश मोन्सेराताक म्हाका दिसता हें ब्लेम करपाक इज व्हेरी इजी. AC रुमान तुमी बसप, AC रुमान बसप आनी आख्खे गोंयचो जे आयज सेलिब्रेशन चलता बरे भशेन लोक जे आसा आपले उत्सव मनयता सगळ्यांचो डायवर्शन जे आसा आपल्या कडेन हाडप कशें. एक खंय तरी जे आसा कोणाचेर आरोप करप, आपल्या घरान बसप आनी लोकांचो जो एट्रॅक्शन जो आसा सगळ्या कडेन जे वचून जे आपल्या कडेन हाडप, मिडिया डायवर्शन आमी ताका म्हणू शकता की हांवें कितें म्हणून बरें केलें. एक म्हाका दिसना की असेंब्लीन जितली जे आसा कामां उलयल्लो एक बसून जे आसा असेंब्लीन जे उलयल्लो ताका जे आसा कोणूय हांवें दाखोवना. बाबूश मोन्सेराते जे आरोप करता आसतना खंयचे तरी ताणें भुरग्याक एक 2 भुरग्यांक तरी ताणें म्हाका दिसता आपूण आपल्या सायडीन बसून हें दाखोवन दिवपाक जाय की ह्या 2 भुरग्यांचे पयशे बाबूश मोन्सेरातान घेतल्या म्हणून आनी हो आरोप जो आसा ताणें सिद्ध करपाक जाय. AC रुमान बसलो काय आरोप केलो म्हणटा जायना. इट इज जस्ट टॅक्टिक्स म्हणटा हेका, पॉलिटिकल टॅक्टिक्स जे आसता, पॉलिटिकल थ्रेट. एक मनशाक पॉलिटिकल थ्रेट करप आनी पॉलिटिकल थ्रेट करून जे आसा आपल्या मनशाक जे आसा भितर जे आसा पोझिशन तें दिवपाक लागून आपल्या मनशाक हितून जे आसा कितले भरशान जे आसा आपल्याक घालपाचें हें फक्त पॉलिटिकल थ्रेट आसा. आनी हेंय जो मनीस जो उलयता हो जाणा असले पॉलिटिकल थ्रेट करून येयला. जो मनीस स्वताची जमीन जी आसा आपली स्वताची फील्ड ग्रीन फील्ड जे आसा कन्वर्शन करून जे आसा सेटलमेंट करूं शकता. कॅन ही गिव जस्टीस टू द पीपल ऑफ गोवा? हो लोकांक जस्टीस दिवंक शकता काय कितें? हो लोकांची फील्ड लोकांची जी आसा जमिनी जी आसा वाचोवंक शकता काय कितें? हो एक मोठो प्रश्न जे आसा गोंयची जनतेच्या मुखार आसपाक जाय. बॉम्ब मारली, असेंब्लीन बॉम्ब मारली, हेणें स्कॅम केले, तेणें स्कॅम केले, हेणें इतले पयशे घाले, हो चोर, हो चोर. इज व्हेरी इजी.
लोकांक टार्गेट करप, मंत्र्यांक टार्गेट करप, आपल्या एसी रुमान बसप, हे आयज सोंपें जाल्ले कडेन आसा सगळ्यांक. आनी ताका लागून आनी मिडिया डायवर्शन करपाक लागून जे आसा, म्हाका दिसता बाबूश मोन्सेराताक आपले ऑलरेडी स्टँड क्लियर केला की आरोप सिद्ध करपाक जाय म्हणून. आनी हेजी कापस्ता जाय जाल्यार हेणे आपलो आरोप सिद्ध करपाची गरज आसा बाबूश मोन्सेराताचे अगेन. नाजाल्यार हे मनीस जे दलाली करताले एक टायमार बाबूश मोन्सेराताचे घराचे भायर उबे रावन फ्री फायल जे आसा पास करून डिसिप्लिन हाडटाले आनी लोकांकडे पयशे घेताले कन्वर्शन करपाक लागून. असले मनशाक म्हाका दिसना की खंयच गोंयांत जे आसा मुखार लोक जे आसा खपोवन घेतले म्हणून. देव बरें. थँक्यू.